नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, सध्या गोंयच्या राजकारणाचें सगळें लक्ष हें फोंड्या भोंवती केंद्रीत जालां आनी लोक आतां फोंड्या कितें जातलें हे विशीं लोकांच्या मनांत उत्सुकता आसा आनी ती निर्माण जाल्या. फोंड्या नेमकें कोण इलेक्शन फरयत आसा? काँग्रेस सदांच आपलो उमेदवार जाहीर करपाक प्रत्येक वेळार टायम काडटालो, पूण ह्या वेळार पयल्याच वेळार काँग्रेसीन BJPच्याय पयलीं आपलो उमेदवार जाहीर केलो. अर्थात तांचो उमेदवार ताणें आयात केल्लो ऐन वेळार आनी ताचें नांवूय ताणें डिक्लेअर करून उडयलें. पक्षाचे प्रभारी माणिकराव ठाकरे काल गोंयांत येवन ताच्या जो उमेदवार ताणें जो निवडला त्या केतन भाटीकाराचें नांव डिक्लेअर केलें आनी सांगलें की आमी सगळे पूर्ण आमच्या मनान आनी आमची सगळी ताकद लावन आमी ताच्या फाटल्यान उबे रावतले. राजेश वेरेकार हो जो दुसरो कॅन्डिडेट आशिल्लो, म्हणजे एक्चुली पयलो आशिल्लो, जांचे लोकांक दिसतालें की राजेश वेरेकार ह्या वेळार इलेक्शन लडयतलो, पूण ताणें फक्त 7 ते 8 म्हयन्यां खातीर इलेक्शन लडोवपाक आपलो इंट्रस्ट ना अशें सांगून तो कडेक सरलो सगळ्या त्या स्पर्धेंतल्यान आनी आपोआप केतन भाटीकाराचें नांव फुडें आयलें. केतन भाटीकाराक कितेंय करून हें इलेक्शन लडोवपाचें आशिल्लें. पयलीं तो MGPन आशिल्लो, MGPत खंय तरी ताच्या मना सारकें जालें ना म्हणून तो उपरांत ताणें सांगलें BJP आपलो लागचो, BJP आपणाक तिकीट दितले. BJPन ताका तिकीट दिली ना किंवा BJPन ताका जशें ताका जाय आशिल्लें तशें BJPन कांयच करूं ना. शेवटाक तो काँग्रेस कडेन गेलो आनी काँग्रेसीन ताका तिकीट दिवपाचें निश्चित केलें आनी ताच्या नांवाची घोशणाय जाली. उमेदवार कोण आसचो हो ज्या त्या पक्षाचो, राजकीय पक्षाचो निर्णय. ताचें जें नेतृत्व आसा तें ठरयता की कोणाक उमेदवारी दिवप आनी कोण सादारण एक इलेक्शनांत एक टक्कर दिवपाक शकता हे आपले जो अपोजिशन जो कोण रावतलो ताका. सद्या राज्यांत सत्ताधारी BJPच्या उमेदवारा कडेन सगळ्यांचें तशें लक्ष लागून आसा. तो कोण उमेदवार हे विशीं सद्या चर्चा फोंड्यांत आनी गोंयभरांत सुरू आसा. जें पयलें नांव फुडें आयिल्लें, साहजीक आयिल्लें रवी नायक हांच्या मरणा उपरांत तें ताच्या व्हडल्या चल्याचें रितेश नायकाचें. पूण फुडें कितें जालें कांय कळपाक मार्ग ना. वेगवेगळ्या कारणांनी आनी नांवां फुडें येवपाक लागलीं आनी रितेश नायकाचें नांव हळू हळू फाटीं उडोवपाचे यत्न चल्ल्या काय कितें अशें एकूण दिसपाक लागलें आनी भलतींच नांवां ही उपरांत घेवपाक सुरवात जाली. तातूंत भलती म्हणच्या परस सगळे पक्षाचेच लोक आशिल्ले. तातूंत जें एक प्रमुख नांव फुडें येतालें तें अपूर्व दळवी हाचें, जे विश्वनाथ दळवी हाचें. विश्वनाथ दळवी जशें आमी ह्या पयलीं म्हणलां की विश्वनाथ दळवी हो बरो कार्यकर्तो, जाणें भाजपा खातीर फोंड्यांत बरे तरेन काम केलां आनी संघटना बांदपाचें खास करून ताचें जें योगदान आसा तें खूब मोठें आसा. ताका लागून अपूर्व दळवीन हें इलेक्शन लडोवचें अशें मानपी एक मोठो गट हो फोंडा BJPन आसा. पण रितेश नायक हो रवी नायक हांचो वारसो आशिल्ल्या कारणान रितेश नायकाक एक फॅमिली, तांचे एक वेलोर म्हणून किंवा फॅमिलीची एक खंय तरी पक्षान एक कृतज्ञता दवरल्या अशें दाखोवपा खातीर आनी रितेश नायकाचें नांव जाहीर करचें अशें मानपी एक मोठो ग्रूप हो फोंडा BJPन आसा. पूण फुडें कितें जालें कळना. रॉय नायकाचें नांव, म्हणजे ताचो जो धाकटो भाव आसा ताचें नांव फुडें येवपाक लागलें. उपरांत रॉय नायकाचें नांव कडेक पडपाक लागलें आनी एक मध्यंतरीच्या काळांत भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हाचें नांव त्या सगळ्या हातूंत फुडें येवपाक लागलें आनी ताका कांय वॅलीड रिजनाय आशिल्लीं. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें
इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. दामू नायकाक तिकीट दिल्या उपरांत सगळे BJPचे कार्यकर्ते हे सगळे गट तटाचें राजकारण कडेक दवरून हे दामू नायकाक निवडून हाडपा खातीर हे सगळे फुडें येतले अशें आनी एकठांय येतले अशें एक ते फाटले एक कांय गणितां कांय लोकांनी मांडिल्ली. दामू नायक हो परत भंडारी कम्युनिटीचो प्रतिनिधी किंवा लिडर, ताका लागून फाल्यां रवी नायकाच्या चल्याक म्हणजे एका भंडारी नेत्याच्या चल्याक कडेक दवरून दुसऱ्या खंयच्या एका जमातीच्या मनशाक तिकीट दिल्या. हो जो एक खंय तरी एक बालंट येतलें आशिल्लें तेवूय ते दामू नायकाच्या रुपान ते पयस जावपाक शकताले. आनी परत दामू नायकाचो अनुभव जो आतां पर्यंत जो राजकारणांत आसा तो तसो मोठो आसा, ताणें खूब गजाली पळयल्या आनी पक्ष बांदणीचेरूय दामू नायकाचें एक म्हणल्यार एक वर्चस्व आसा, ताचोय फायदो पक्षाक जातलो अशी एक सादारण ती गणितां आशिल्ली. सगळ्यांत मोठें जें गणीत त्या फाटल्यान आनी एक जें गणीत आशिल्लें तें दामू नायक हो जर निवडून आयलो जाल्यार फाल्यां मुख्यमंत्री पदाचोय उमेदवार म्हणून दामू नायक हो संभाव्य एक नेतो ठरपाक शकता. आनी सद्या जे नेतृत्व बदलाची जी एक चर्चा राज्यभरांत सुरू आसा ताका एक पर्याय हो दामू नायक ठरपाक शकता. ही चर्चा अजुनूय फोंड्यांत सुरू आसा आनी गोंयांतूय सुरू आसा. राजकीय वर्तुळांत हो एक मास्टर स्ट्रोक जावंक शकता अशें लोक म्हणटात, पण पक्ष कितें निर्णय घेतलो हें कळपाक अजून मार्ग ना. फुडल्या 1-2 दिसांनी म्हणजे कदाचित आज सुद्दां नांव उमेदवाराचे BJPच्या डिक्लेअर जावपाक शकता. कांय कारणां खातीर ही नांवां सद्या एक नांवां वयल्यान खूब चर्वाचर्वण सुरू आसा. सो खंयचें नांव फुडें येता त्या सगळ्या हातूंतल्यान हें पळोवपाकूय तितलेंच इंट्रस्टींग आसतलें. सगळ्या ह्या राजकारणाच्या एक सगळ्या कोंदळांत एक प्रश्न अजुनूय अनुत्तरीत आसा. फोंड्यांत अलायन्स जातलें काय कितें अपोजिशनाचेर, जाची झडपी इलेक्शनाच्या वेळार मोठी चर्चा जाल्ली की अलायन्स जातलें, जे विरोधक सगळे एकठांय येतले आनी झडपीचे इलेक्शनान सगळे उमेदवार एक मतान उबे करतले. तो मागीर खंयच्याय पक्षाचो आसूं, जो उमेदवार ज्या मतदारसंघात स्ट्रॉंग आसा ताका सगळ्यांनी ताजे फाटल्यान अपोजिशनान उबे रावप आनी सत्ताधारी गटाच्या उमेदवाराचो पराभव करप अशें एक सादारण एक राजकारण त्या टायमार फुडें आयिल्लें. खंय तरी गजाली फुडें वता अश्यो दिसतनाच कितें जालें खबर ना आनी प्रत्येक जाण प्रत्येक जो अलाय पार्टनर आसा म्हणजे जो राजकीय पक्ष आसा विरोधी गटांतलो तो आनी बाकीचे एकामेका कडेन खंय ना खंय संघर्शाच्या भुमिकेत आसा अशें दिसपाक लागलें. आतां हो संघर्श उबो रावपाचीं कारणां कितें? हातूंतल्यान एक म्हणजे वैयक्तीक राजकीय म्हत्वाकांक्षा आसूंक शकता. दुसरें पक्षीय चडावड आसूंक शकता, म्हणजे म्हजो पक्ष चड सीट घेतलो आनी निवडून येतलो काय तुजो पक्ष चड सीट घेवन निवडून येतलो. जे विजय आसा ताचें श्रेय कोणें घेवपाचें किंवा खंयच्या मतदारसंघात खंयच्या उमेदवाराक उबो करपा खातीर कितलें वजन कोणें घालपाचें अशे खुबशे प्रश्न दरम्यानच्या काळांत उपस्थित जाले. आनी विरोधकां मदीं खंय तरी एक वेगळो विचार किंवा एक वेगळो संघर्श सुरू जालो आनी तो निमणो मेरेन उरलो आनी तशी अलायन्स जालेंच ना. कांय कडेन अंडरस्टँडींग जालें, कांय कडेन एकामेकाचे उमेदवार उडयले आनी शेवटाक अलायन्साचे 12 वाजले. आतां परत एकदां फोंडा इलेक्शनाच्या निमतान होच प्रश्न खुबशे जाण आतां विचारपाक लागले. फोंड्यांत युती जातली काय कितें विरोधकांची? हाका जे जाप आसा म्हणजे उत्तर आसा तें काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डांनी पयलींच दिलां. गोवा फॉरवर्डान आपलो उमेदवार हो थंय उबो करपाचो प्रश्न येना, कारण तांचे काँग्रेस बरोबर युती आसा. सो काँग्रेसीन आपलो उमेदवार पयलींच जाहीर केला. दुसरे जे पक्ष उरता तो एक उरता आम आदमी पार्टी आनी उरता तो रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स. तातूंत मनोज परबान एक स्टेटमेंट ऑलरेडी केल्लो आसा की युतीची शक्यता अजुनूय एक संपुश्टांत येवना, अजुनूय त्या विशीं चर्चा जावंक शकता. राजकीय पक्षांनी तसो जर प्रतिसाद दिलो किंवा ते फुडें आयले तर ताचेरूय चर्चा जावंक शकता असो ताचो स्टेटमेंट आशिल्लो. आनी दुसरो जो स्टेटमेंट आयला
तो अरविंद केजरीवाल हाजे कडल्यान आयला. अरविंद केजरीवाल कालच गोंयांत आशिल्ले आनी ताणें जें म्हणलां की फोंड्या अपोजिशन अलायन्सचो विशय अजुनूय चालू आसा. तो संपुश्टांत ताणें म्हणला की तो अजून संपुश्टांत येवना. ताचेरूय विचार जावप शक्य आसा. आम आदमी पार्टी फुडले 1 ते 2 दिसांत त्या विशीं आपली भुमिका स्पश्ट करतलो. आतां आपली भुमिका स्पश्ट करतलो म्हणजे दोनूच विशय आसा. आयदर तो काँग्रेसच्या उमेदवाराक पाठिंबो दितलो काय ताच्या विरोधान आपलो उमेदवार उबो करतलो. आम आदमी पार्टीक दोनी ऑप्शनां आसा. जर पाठिंबो दिलो जाल्यार फुडल्या 2027च्या इलेक्शना मेरेन एक युती काँग्रेस बरोबर तांची हांगा गोंयांत कायम उरतली. जे फुडले युतीच्या दृश्टीन पयलें पावल थारपाक शकता बरें पावल. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें सादारणपणे तशेंच आसा. जर आतां ते काँग्रेस वांगडा रावले जाल्यार 2027 एक साहजिकच म्हणजे सहज असो जो अलाय पार्टनर आसा तो ते ह्या सगळ्या ऑपोजिशनान आसतले. जर तशें जालें ना जाल्यार कितें जाल्यार परत रेव्होल्युशनरी गोवन्साकय आपलो उमेदवार फोंड्यांत देंवोवचो पडटलो. आनी तशें जर जालें जाल्यार काँग्रेसच्या उमेदवाराक अदरवायजूय काँग्रेसचो उमेदवार तसो हांगा फोंड्यांत अडचणीतच आसा वेगवेगळ्या कारणांनी. तातूंत आनी अडचणी वाडटल्यो अशें आतां दिसपाक लागला. आतां अपोजिशन तें कशें मॅनेज करता हो एक म्हत्वाचो भाग आसतलो. सगळ्यांत जो म्हत्वाचो विशय आसा तो सत्ताधारी भाजपाचो, भारतीय जनता पक्षाचो. भारतीय जनता पक्षाच्या दृश्टीन हें इलेक्शन प्रतिश्ठेचें जातलें. ताचें कारण अशें की उमेदवार हें बाय इलेक्शन आसा. सरकार BJPचें आसा. थंय जो जाच्या सिटाचेर हें इलेक्शन जाता तो थंय मिनिस्टर आशिल्लो, सिनियर मिनिस्टर. त्या जागेचेर भाजप आपलो उमेदवार उबो करतलो. ताका वेंचून हाडप ही मुख्यमंत्र्या पासून ते बाकीचे सगळे जे मंत्री आसा, जे पदाधिकारी आसा संघटनेचे, तांच्या राज्यस्तरीय जी संघटना आसा ते आनी बाकीचे लिडर्स सगळे तांकां तांच्या दृश्टीन हो प्रतिश्ठेचो विशय जातलो. ताका निवडून तांकां हाडचोच पडटलो. दुसरी जी जबाबदारी आसतली ती MGPचेर आसतली. कारण हांगा MGPचो उमेदवार ना. भाटीकारान तिकीट मागिल्ली पूण भाटीकाराक थंय तिकीट ना म्हणून सांगली. ताका लागून भाटीकार थंयच्यान भायर सरलो आनी आतां सुदीन ढवळीकर हाका आपली पुर्ती ताकद म्हणजे सगळी ताकद ही BJPच्या उमेदवाराच्या फाटल्यान लावची पडटली. कारण सुदिनाचो फोंड्यांत बरे तरेन प्रभाव आसा. सुदिनान कुर्टी खांडेपारच्या जे झडपी इलेक्शनाचो जो उमेदवार आशिल्लो प्रितेश गांवकार ताका वेंचून हाडून सुदिनान आपली फोंडेची ताकद सिद्ध केल्या. जरी कांय कार्यकर्ते खुबशे कार्यकर्ते MGPचे त्या टायमार भाटीकाराच्या फाटल्यान गेले आनी तांणी भाटीकार ज्या उमेदवाराक पाठिंबो दितालो ताका पाठिंबोय कांय जाणांनी दिलो तरी सुद्दां थंय BJPचोच उमेदवार वेंचून आयलो आनी त्या फाटल्यान सुदिनाचो जो रोल आशिल्लो, सुदीन ढवळीकराचो रोल हो थंय म्हत्वाचो आशिल्लो. ह्या वेळार सुदीन ढवळीकराची जबाबदारी तितलीच आसा. कारण भाटीकार प्रत्येक वेळार आपलो गुरू आनी आपलो नेतो अशे तरेन ताचें नांव घेता. फाल्यां समजा जर थंय BJPच्या उमेदवाराचो पराभव जालो जाल्यार तो सुदीन ढवळीकराचोय पराभव आसतलो आनी तो पराभव मानचोच पडटलो. कारण इतले स्टॉलवर्ट लिडर आसतना जर कितें दगाबाजी जाली जाल्यार ती दगाबाजी ही सगळ्या लेवलांचेर जाल्या अशें मानचें पडटलें. आतां हें जर जावंक जायना जाल्यार सगळ्यांक एकठांय येवन सगळ्यांक एकठांय देवून कामां करचीं पडटलीं. MGPक आपलो पक्ष जाग्यार घालचो पडटलो. काँग्रेसीक कांय प्रश्नच येवचो ना कारण काँग्रेसीन ऑलरेडी आपली जी भुमिका आसा ती स्पश्ट केल्या. BJPक आपली ताकद सगळी फोंड्यांत परत एकदां पणाक लावची पडटली आनी हे सगळ्या हातूंत एक जो कितें रिजल्ट येतलो तो फुडल्या म्हणजे 2027च्या इलेक्शनाचेर सुद्दां परिणाम करपी आसतलो. अशे तरेन हें राजकारण सद्या चल्लां. फोंडेच्या एकूण राजकारणाचेर गोंयचें फुडलें राजकारण अवलंबून आसा अशें जर म्हणलें जाल्यार तातूंत अतिशयोक्ती जावची ना. कारण फोंड्या हें आतां ताका सेमी फायनल सुद्दां ह्या बाय इलेक्शनाक
एक म्हणलें जाल्यार तें चुकचें ना किंवां तें चुकीचेंच थारचें ना अशे तरेन ही सगळे परिस्थिती आसा, अशे तरेन हें सगळें वातावरण थंय सद्या आसा. पण BJP ही थंय सुप्तपणान काम चल्लां. अपूर्व दळवी हो थंयचो एक मेजर फॅक्टर आसा. फाल्यां समजा जर ताका तिकीट मेळ्ळी ना तरी अपूर्व दळवी हो बंडखोरी केन्नाच करचो ना अशें फोंड्यांत लोक छाती ठोपपणान उलयता. ते जाका उमेदवारी मेळटली ताच्या फाटल्यान ठामपणान उबे रावतले अशी एक चर्चा आसा. आनी पण उमेदवार कोण हो प्रश्न अजुनूय अनउत्तरीत आसा. आज फाल्यां ताचेंय उत्तर मेळटलें. इश्टानो, आमी हांगा थारुया. जर आमी ह्या एपिसोडांत मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ही कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.